नमस्कार येवकार. आम्ही आसा कुट्टी खांडेपार पंचायतीच्या ऑफिसाच्या मुखार. ते म्हटल्यारूच आयज इतल्याच खातीर आयिल्ले. ते म्हटल्यारूच ह्या पंचायतीन एक मोठ्या तरेच्यो घडामोडी जाल्ल्यो. त्यो म्हटल्यारूच व्हिडिओन एक ऑर्डर काडलेली. ती म्हटल्यारूच भिका केरकर जे आसा वॉर्ड नंबर 11सून जे निवडून येतात हेंकां अपात्र करपाची. आनी जेन्ना भिका केरकर जेन्ना अपात्र जाले तेन्ना खंय तरी ऑपोजिशन जे आसा हेंच्या खंय तरी मनान लड्डू फुटले. पूण हे लड्डू फुटच्या पयलीं भिका केरकर जे आसा हे एक मोठे राजकीय व्यक्तिमत्व आसा. हाणें बरीचशीं वर्सां जालीं ह्या पंचायतीन काडलेलीं आसात. तशेंच फोंडेचें राजकारण हांकां तळागळान कशें कितें आसा हें तांकांय बी खबर आसा. जेन्ना तांकां डिस्क्वॉलिफायची ऑर्डर काडली तेन्ना तेंच्यांनी रोखडीच कोर्टाची धांव घेतली. कोर्टाची धांव घेवन तांकां थंय स्टे मेळयली आसात. म्हणजेच खंय तरी एके सायडीन 10 आशिल्ले, एके सायडीन 5 आशिल्ले, दुसरे सायडीन 5 आशिल्ले, टोटल 10 आशिल्ले आनी भिका धरून 11 आशिल्ले. म्हणजे खंय तरी जी मेजॉरिटी जेची जाता तेचो खंय तरी हांगा सरपंच जावपाचो आशिल्लो, उपसरपंच जावपाचो आशिल्लो. कारण फाटल्याच दिसांनी जे अभिजीत गावडे जे आसा हांचेर अविश्वास ठराव हाडून तांकां खुर्ची खाली करपाक लायिल्ली. तशेंच उपसरपंच साजिदा सय्यद हाकाय बीन खाली करपाक लायिल्ली जी डेप्युटी सरपंचाची जी खुर्ची आशिल्ली ती. आयज खंय तरी भिका केरकरान आपली राजकीय जी खेळी आसा ही खेळिल्ली आसात आनी म्हाका दिसता जवळ जवळ तांचें जैत जाल्लें आसा. जैत इतलेच खातीर की जायते फोंड्यान एक चर्चा चालू आसा ती म्हटल्यारूच की ज्या सायडीन भिका आसतलो त्या सायडींतलोच सरपंच जातलो. आनी आयज खंय तरी BJP कडेन 5 आसा आनी ऑपोजिशन मेळोन 5 आसा आनी भिका केरकर जो आसा हो 11वो आसा. म्हणजेच जेच्या सायडीन भिका वयतलो तेंचो जातलो सरपंच. आतां आमी पळोवपाक जाय की भिका केरकर जे आसा हे कोणाच्या सायडीन वयतात ते. कारण फाटले फावटी जो सरपंच आशिल्लो हो BJPचो सरपंच आशिल्लो. सद्या फोंडेचो आमदार जो आसा हो BJPचो आसा. मंत्री आसा हो BJPचो आसा. तशेंच जायती ताकद जी आसा ही BJPची फोंड्यान आसात. पूण ही पंचायत जी आसा ही खंय तरी वेगळे तरेन वचपाचे वाटेन वयता काय कितें हें आमकां फाल्यां 26 तारखेक पळोवपाक मेळटलें. कारण 26 तारखेक जे आसा हो सरपंच हांगासर आनी उपसरपंच जो आसा हो हांगासर ठरतलो. पळोवयात जी आमच्या मेरेन अपडेट मेळटली ती आमी तुमच्या मेरेन दीत रावतलेत. पळयात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.